अखिल गोवा बसमालक संघटने सरचिटनीस सुदीप तामकर हा कैपेसिटीन उलयताना आज देशभर सगळे कडे कोरोनाचे जे प्रस्त फैलता सगळे कडे गोयभर गोय राज्यान तशेच देशभर जो विषय वाढत असा पुणून दुर्दैवान आमकां अशें दिसता की गोयांत गोयचो मुख्यमंत्री ज्या तरेन पळय हो विशय हाताळटा तेन्ना तेका कसलेच सिरियसनेस उरलेले ना अशें आमकां पळोवपाक दिसता। कारण गेलो म्हयनोभर गोंय राज्यांत जेन्ना एकूय केस कोरोनाचे आजून पासून आदळूंक ना देवाची कृपा दृश्टी आहा गोंयकारांचेर आनी खंय तरी आमचे जे सगळे देवस्थान आसा हेंची एक पुण्याच्या हितूनच्यान खंय तरी आज गोंयकारांचेर कसलें संकट येयल्लें ना तरी आसतना जो गोंयचो मुख्यमंत्र्यान जी पळय कितें थट्टा चलयल्या त्या संदर्भान सविस्तर उलयताना म्हाका सांगपाक दिसता की आयज जी एक दिसाची काळजी जनता कर्फ्यू पंतप्रधानाच्या आव्हानाचेर जो पळय लायलो सबंद देशभर आनी आयज गोवा सरकार ती 3 दिसांनी वाडयता। गोंय सरकारा कडेन कसलेच प्लॅनिंग ना कारण जो बस वेवसायीक आहा जो टॅक्सी ऑपरेटर आहा जो मोटरसायकल पायलट आहा जे हे लोक जे आहा ह्या धंद्यान हे डेली सकाळीं आपल्या पोटा पाणयेचो प्रश्न सोडोवपाक आपल्यो बसी चालू करता आनी सांज पर्यंत कितें कमयता तितून ड्रायव्हराचो पगार दिता कंडक्टराचो पगार दिता डिझलाचे पेट्रोल पंपार बील फारीक करता आनी आपले जे कितें पळय बॅलंस आसता कितें जो उरता पयशे तितूनच्यान बशीचे बँकांचे इंस्टॉलमेंट बी काडून आपल्या घरांतले पोट चलयता। आयज प्रत्येक बसकाराची जर परिस्थिती जर पळयत जाल्यार एकाउंट बँक बॅलंस एकाउंट 0 आसतले ह्या ठामपणे हांगासर सांगूंक सोदता सरकाराक। आयज बशीचो इन्शुरंस वर्साक जवळ जवळ 90,000 जाल्लो आसा आनी त्या इन्शुरंसाचो प्रिमियमूच जर आमी जर वार्शीक तर काडलो जाल्यार जवळ जवळ 350-350 रुपया दिसाक पडटा। तर आयज मुख्यमंत्री गोंयचो कालचो एक दीस सोडला आतां 3 दिसांनी बंदी वाडयता हेचो अर्थ कितें? हे मुख्यमंत्र्यान कितें क्रायटेरिया लायल्या कितें विचार केला सामान्य मनशा बद्दल हेचें आमकां कांयच कळना। कित्याक जेन्ना ह्यो असल्यो गोश्टी जेन्ना घडटा तेन्ना आमकां खंय तरी सरकारान विश्वासान घेवपाक जाय आसलें पुणून खंयच सरकार विश्वासान घेताना दिसना। आयज येदो व्हडलो रोग सगळे कडेन पसरता पुणून आमचे जे ड्रायव्हर कंडक्टर काम करणारे आसा तेंकां मास्क पुरोवपाचे किंवा सॅनिटायझेशन करपाक ती वखदां पुरोवपाचे अशें जें काम सरकारा तर्फे हातीन घेवंक जाय आसलें डॉक्टराच्यो टिमी बस स्टँडाचेर धाडपाक जाय आसलें आमकां गायड करपाक हें सरकारान खंयच कितें केल्लें ना। उलट काटकाणी तुमचो धंदो बंद दवरपाचो सरकारान जो निर्णय घेतला हो अत्यंत दुर्दैवी निर्णय आसा। कारण आयज आमकां वेगवेगळ्या बँकांचे हप्ते चुकयल्या म्हणून पयलीं सरकारान आमची फ्युअल सबसिडी न दिल्ल्या कारणान बँकांचे हप्ते चुकलेल्या कारणान आमकां ऑलरेडी कोर्टान फावटी मारच्यो पडटा कोर्टाच्यो डेटी आमकां एटेंड करच्यो पडटा 138 बँकांनी चेक बाउन्स करून प्रत्येक बस ऑपरेटराची केसी घातलेल्यो आसा आनी ह्यो केसी फेस करता म्हणून जर आमी पयलींच मेटाकुटी केल्ले आसा आनी तितून आतां सरकार बसी बंद दवरून आमचो जो जोडपाचो पर्याय तोच ना करपाक सोदता हे अत्यंत दुर्दैवीपणाचे आहा। तेन्ना मुख्यमंत्र्याक हांव सांगपाक सोदता जर तुका जर खरें सिरियसनेस आहा आनी खरें तर तूं गोंयकारांचो जर विचार करता आनी खरें जर तुका जर गोंयकारांचे जर पडलेले आहा तूं गोंयकारांक लागून जर ते कदेलीर बसलेलो आहा जाल्यार आश्वासन दी लोकांक गोंयच्या जनतेक जे कोण पळय ह्या धंद्याक तुज्या निर्णयाक लागून जे कोण एफेक्टेड आहा लोक तेंकां आश्वासन दी आनी सांग की बाबा कोणी कांयच भियोपाची गरज ना आपूण तुमची सगळी जबाबदारी घेतलो आनी कोणाचे बँकेचे हप्ते चुकता कोणाचे इन्शुरंस प्रिमियम चुकता कोणाचे बसीचे पासींग ह्या संकटाक लागून पयस वयता हेका आपूण प्रत्येक घटकाची आपूण जबाबदारी घेतलो हे गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान सांगपाची गरज आसा ना जाल्यार मुख्यमंत्री आमकां दिसता की टायमपास करपाक कदेलीर बसला आनी प्रत्येक एसोसिएशनाक टॅक्सीवालो जाय किंवा बसवालो हेका मुख्यमंत्री केन्ना मेळटलो हे जाहीर सांगचे
कारण गेली वर्ष देड वर्ष आम्ही मुख्यमंत्र्याकडे आता अपॉइंटमेंट मागता आमच्या संघटनेच्या पहिलीच्या मागण्यांचेर तर आमकां अपॉइंटमेंट मेळना. तेन्ना मुख्यमंत्र्यान तारीख आनी टायम सांगचो की आपूण आनी म्हयनोय सांगचो की आपूण बाबा खंयच्या म्हयन्यान खंयच्या टायमार आनी कितले तारखेक आपूण बसवाड्यांक मेळटलो हे सरकारान सांगचे. आमी आयज पर्यंत तुमकां सहकार्य दिल्ल्या पूण आनीक 3 दिसांनी जर तुमची जर बंदी वाडात जाल्यार हे सहकार्य आमकां दिवपाक शक्य जावचें ना. आमकां खंयच्याय परिस्थितीन आमच्यो बसी रस्त्यार हाडच्यो पडटल्यो. कित्याक बस चल्ली जाल्यार आमचें पोट चलतलें, आमच्या ड्रायव्हराचें पोट भरतलें. आयज तुमी म्हणटा कितें कामगारांची जबाबदारी पात्रांवान घेवची. आयज पात्रांवा कडेन जर ओनरा कडेन जर परिस्थिती उबो रावपाची गंभीरपणान ना जाल्यार तो आपल्या कामगाराक कसो सांबाळटलो. पण मुख्यमंत्र्याक हांव आव्हान करता आमच्या बस मालका तर्फे आनी सगळे आमचे जे वाहतूकदारा त्यांच्या तर्फे आव्हान करता ह्या व्हिडिओंतल्यान कितें तरी सिरियसनेस घे आनी जाता तितले बेगीन आमकां आमचो एक तूं बापूय कसो उबो राव गंभीरपणान आनी आमकां इशारो तुवें तुजे कडसून येवपाक जावो की तुमी कांयच भियोपाची गरज ना, तुमचें सगळें कितें पळय आसा तें आपूण पळयतलो म्हणून तुजी उतरां गंभीरपणान आमकां येवपाक जाय.